आमगेलो तस कोडियाल हांगेल मूलगांव दुबायंतू श्रीनाथ भट आनी तांगेले संजना भट धर्मपत्नी हांगा आसाची. मस्त काळ नंतर मस्त जन मेळता आसाची, अप्रूप जन गांव आयल्यारय ಕೆಲವು ಜನ पळोवचें मेळनाच. तशें मात्र हांगा दुबायंतू आज एक संमेलना नेवनारी एक गेट टुगेदर जाता आसा. प्रोग्राम हे सगळें एन्जॉय केलें तुमी. हें पुराय एक एटमॉस्फियर, एक वातावरण पळयतना कशें दिसता? ಭಾರಿ ಚಂದ प्रोग्राम. यूथ ऑफ जीएसबी तांणी भारी लायक कोण ऑर्गनायज केला. आमकां दुबय तो आशिल्ले आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी हांगा पुरो सगळे आमगेले समाज बांधवांक पुरो मेळचे. सो भारी लायक ऑर्गनायज इव्हेंट्स, पुरो भारी खूश जाल्ले. हांगाच जेन्ना तांगेले टॅलंट दाखयता जाल्यार तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा. आतां गौजी गम्मत ग्रूप मागीर दुबयचे, अबुधाबीचे पुरो ग्रुपाच्यान भारी लायक परफॉर्मन्स दिला. भारी खूश जालें आमकां पुरो जाणांक. यंगस्टर्स मस्त जन आयल्याची, तुमगेले बायल मनशां आयल्या, चेली आयल्या, पुरो मस्त डॅन्स पुरो पळोवचें मेळ्ळें चेडूवाल्यांनी. मस्त पर तुमगेले फ्रेंड्स मेळना अशें पुरो. तुमकां कशें दिसता? मस्त, ओल्ड फ्रेंड्स पुरो मेळ्ळे, फुल एक्सायटेड. आनी नेक्स्ट कसो प्रोग्राम आसा म्हण एक्सायटेड आसा. खुशी जाली मस्त. आनी जेवणा वेवस्था हें पुरें पळयतना कशें दिसता, अरेंजमेंट सकट पळयतना? मेन आमचे गेल्यार दळिताय आशिल्लें ते, बट आमी लेखील कसं म्हळ्यार दुबईचे फूड आसता म्हणून, बट आमगेर आमचे गेल्यार पुरा रांदप आशिल्लें ते. खुशी जालें, मस्त टेस्टी आशिल्लें. आमी ऑलमोस्ट एक्सपेक्ट केलेले आमची गेल्यार रांदप आसतलें म्हणून. आमी ताजे खातीर आनीक भारी खुशी जालें आमकां. आमचे गेल्यार जेवण पुरो आमकां एक टेस्ट ते आमी केन्ना काय विसरनाचे आमचे गेल्यार जेवण. आमी आमचे गेल्यार जेवण खायन हांगा. आनी कसं म्हळ्यार प्रत्येकल्यान खुशी जावची, तांकां आमगेले खाला निमित्त तृप्ती जावचे. आनी कसं म्हणून आमचे केल्यान सांगका म्हणा जाल्यार आमी अरेंजमेंट करचेची, तुमी येवका आनी खुशीर ते स्विकार करका म्हण. तशें तुमी खुशी रायल्याची. आनी दनपार नंतर मस्त कार्यक्रम जाता आसा. खंडीतय तुमी मेळका आनी मुखार सून जाल्यार आमकां सहकार करका म्हण निमून घेता. Thank you. Sure, thank you so much. Thank you.